प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयचो सेवाधर्म विशय आमकां सेवाधर्माचो उगडास करता. भाग्योन शाफ्राशी शावेराची देख बाबा भयणीनो आपणावून सोमेस्तां सोबे फळां बरीत संवाद करुया, डायलॉग करुया. हो विशय 2 भागांनी बाबा भयणीनो आमी पळोवं येता. पयले सुवातेर देख घेवप भाग्योन शाफ्राशी शावेराची. दुसरे सुवातेर बाबा भयणीनो फळां बरीत बाबा भयणीनो डायलॉग भासा वरवीं सोमेस्ता सोबे अदीक बरेंपण हाडूं. बाबा भयणीनो जेजूच्या जिविताचेर नदर मारल्यार बाबा भयणीनो जेजून हो संवाद हो डायलॉग सगळ्यां सोबे केलो. बाबा भयणीनो जेजू देव मंदिरांत सांडलो. थंयसर जाणारा मदें जाणट्या मदें बाबा भयणीनो डायलॉग करतालो पळयलें, उलयतालो पळयलें. एकामेका सोबे भासाभास करतालो. जेजू वाडटा जेजून आपल्या बापा लागीं हो डायलॉग सांबाळलो. देवाचो पूत म्हूण ओगीच रावोंक ना. फारिजेवा सोबे धर्मशास्त्रा सोबे बाबा भयणीनो जेजू उलयलो, हो संवाद केलो, डायलॉग केलो. पिडेवंता सोबे जावं तो कुड्डो, भेरो, तोटो, पांगळो, आर जाल्लो बाबा भयणीनो तांचे सोबे जेजू उलयलो, तांचे कडेन सांबाळलो. बाबा भयणीनो हो डायलॉग करूंक, संवाद करूंक सोंपें न्हय. तें सोंपें न्हय. आयच्या दिसाक बाबा भयणीनो जेजूचेर नदर मारतना आमचेर नदर मारया. आमी डायलॉग कितलो करता, आमी एकामेका लागीं कितलें उलयता. सुरवात करुया कुटुंबांत, शेजाऱ्यांत, वाड्यांत, गांवांत, समाजांत, संवसारांत. आमी बाबा भयणीनो डायलॉग एकामेका लागीं उलयतलीं कितलीं जेजून केलें. भाग्यो सान फ्रांसीस शावेराची देख घेवंक आयच्या दिसाक उलो. गोंयांत आयलो बाबा भयणीनो सगळे भेस काळ बाबा भयणीनो सगळें जात धर्म भाशा सगळें शिकलें, उलोवंक सुरवात केली. तर हांव आनीक तूं बाबा भयणीनो उलोवंक खंयसर सुरवात करता. जंयसर गरज आसा थंयसर वो गरज ना थंयसर. गरज आसा थंयसर वो गरज ना थंयसर. जेजून केलें, भाग्यो सान फ्रांसीस शावेरान केलें. ताची देख घेवंक आयच्या दिसाक उलो जाल्यार म्हजें आनी तुजें कितें? हांवें तुवें खंयसर पावल मारलां? फळां बरीत बाबा भयणीनो हो संवाद जावंक, डायलॉग जावंक हांवें कसले उपाय घेतल्यात? फळां बरीत जावंक हांवें कसले उपाय घेतल्यात? आयच्या दिसाक बाबा भयणीनो जेजू बाबा भयणीनो आपल्या शिसा लागीं डायलॉग करता, उलयता. जेजू आपूण इनिशिएटीव घेता, आपूण उलयता, आपूण आपयता. बाबा भयणीनो जेजूच्या जिविताची खावतीकाय आमच्या जिवितांत बाबा भयणीनो कोणाय लागीं डायलॉग करूंक आमकां बरें दिसता काय? हांव पयलें पावलो मारता काय दुसरो म्हजेशी येतलो, हांव रावतां, तो येतलो, तो कोत्तलो, हें हांव कोत्तां. आयच्या दिसाक बाबा भयणीनो पयलें वाचो भाग्योन पावलो रोमकाराक बरोवन बाबा भयणीनो अशी बरी खबर हाडटा ताची पावलां कितलीं सोबीत. बरी खबर हाडटा ताची पावलां कितलीं सोबीत, पूण बरी खबर सगळींच मानून घेना. बाबा भयणीनो बरी पावलां हाडटात तीं, बरी पावलां परगडटात तीं पावलां सोबीत, पूण बरी खबर ही सगळींच मानून घेनात. आतां बाबा भयणीनो ही बरी खबर परगडटली म्हजी पावलां आनी दुसरे सुवातेर हांव मानून घेतलो मनीस. आयच्या दिसाक हो प्रश्न जाता. म्हज्या जिवितांतल्यान बाबा भयणीनो हांवें कितें परगटलां? आयच्या दिसाक पयलें वाचो परगटूंक आमकां उलो कोत्ता. बाबा भयणीनो जेजूचें राज परगटूंक, देवाचें उतर परगटूंक, बाप्तिस्मा वरवीं आमी सगळीं मिशनार. आनी बाबा भयणीनो आमचें मिसांव देवाचें राज परगटूंक आनी विस्तारूंक. जाल्यार जल्मला तो आयज मेरेन हांवें बाप्तिस्म घेतला, बाबा भयणीनो क्रिस्तांव धर्मांत हांव आसा, हांवें कितलें राज हें परगटलां, कशें परगटलां? बाबा भयणीनो एक यंग भुरगो रुडल नॉरिस वो देवाचें उतर परगटूंक ताका जायती खुशी आसली. देवाचें उतर परगटूंक सोदतालो, पूण बाबा भयणीनो जिवितांत लॉस दिसताली परगटूंक, उलोवंक, भायर सरूंक. आनी तो आपल्याच मनांत म्हणटा म्हाका जायती खुशी आसा पूण लॉस दिसता. आनी आपल्याच भितर अशें तो चिंतना एक मांडणी कशी काडटा. जें हांव जोडटा तितूंतलें बाबा भयणीनो 10% म्हयन्याक सांबाळटलो आनी हातूंतल्यान थोड्यो पॅम्फलेट विकत्यो घेतलो आनी घेता आनी खंयसर दवरता, हॉस्पिटलाच्या लॉबीनी,
थंयसर कोण रावता हॉटेलांनी रेल्वे स्टेशनाचेर हांगासर तो दवरता हें बाबूण हो बावर तो चालू दवरता सुरू करता चालू आसता ताच्याच सिरगोचेर एक दीस एकलो अशें म्हणटा हांव जरी तर आयज बदलला भावार्था नदीक वाडला हांवें हॉस्पिटलाचे लॉबीन कोणें पॅम्फलेट दवरलोली ती वाचलोली बाबा भयणो देवाचें राज ताणें परगटलें आयज बाबा भयणो पावलां सोबीत जे देवाचें उतर परगटतात ती जे बरी खबर हाडटात ती म्हज्यान तुजी पावलां बाबूण आमी जल्मला ते मरो पर्यंत आयज मेरेन जायतीं पावलां मारल्यात संवसारांत जो ती पावलां आमी चल्ल्यात वाट आमी चल्ल्या पूण कितलीं सोबीत ही पावलां जाल्यात कोण पर्यंत हांवें देवाचें उतर हें राज परगटूंक हांव फुडें सरला ताणें बाबूण हो नॉरीस आनी ह्या भुरग्यान बरे तरेन ताका लज दिसताली पूण दुसरो उपाय घेतलो आयज म्हजें आनी तुजें कितें आमी कशें तें परगटता हांव डायलॉग बाबा भयणो कसो सांबाळटा हांव दुसरे सुवातेर बाबा भयणो जेजू आयच्या दिसाक शिसांक आपयता डायलॉग करूंक आपयता पयले सुवातेर आपूण करता दुसरे सुवातेर तो आपयता आमकांय बाबूण दर दिसाक देवाचें उतर आपयता तर आमचें कितें आमी ह्या आपोवण्याक देवाच्या उल्याक कितली जाप दिता हांव आयचो बाबूण उद्गार म्हूण असो बाबूण जबाब असो उलोवप नाच उतर म्हणल्यार नाच ताळ्याचो आवाज आयकूंकूच येना बाबा भयणो उलोवप नाच उतर म्हणल्यार नाच ताळ्याचो आवाज येना जायते फावट दोळे आसून कान आसून जीब आसून मोने थोटे पांगळे भेरे कशें आमी जाले हांव येते बाबूण उलोवप ना उतर म्हणल्यार ना ताचो ताळ्याचो आवाज आयकूंकूच येना देवान हें सगलें दिवनूय वो डायलॉग करूंक वो संवाद करूंक हांव विसरला हांव चुकला बागेन सान फ्रांसीस शावेरान बाबा भयणो आपल्या जिवितांत हो सांबाळलो हो डायलॉग केलो हांवें आनी तुवें कितें केलां आयज मेरेन बाबा भयणो नदर घालुया घोराब्यांत वचा म्हज्या घरच्या सोबे म्हज्या वांगड्या सोबे कितलो डायलॉग करता कितलो उलयता म्हज्या शेजारा सोबे कितलो उलयता वाड्यांत बाबा भयणो कितलो उलयता कितलो डायलॉग करता कितलें बरेपण हाडूंक हांव वावुरता जेन्ना बाबा भयणो म्हज्या घोराब्यांत शेजाऱ्यांक वाड्यांत करतलो समाजांत बरें करूंक हांव पावतलो तर आयच्या दिसाक बाबा भयणो ही सुरवात हांवें करूंक गरज जेजून केली जेजू बाबा भयणो शिसांक रावोंक ना ते उलयतले ते सांगतले जेजून आपूण सुरवात केली फारिजे वासोवें धर्मशास्त्रा सोवें बाबा भयणो जेजून सुरवात केली जो कोण पिडेंत आसलो भेरो थोटो पांगळो मोनो बाबा भयणो जेजून बाबा भयणो उलो केलो ताका पूण जेजून हो संबंद सांबाळलो आयज आमी बाबा भयणो संबंद कितलीं सांबाळटलीं मनशां डायलॉग कितलीं करतलीं डायलॉगा वरवीं बाबा भयणो जायतें बरेंपण येवंक येता घराब्यांत समाजांत बाबा भयणो आख्ख्या संवसाराक तर आयच्या दिसाक संबंद सांबाळूंक हांवें कितल्यो इनिशिएटीव घेतल्यात कितलें बरेंपण केलां बाबा भयणो जेजू सोमी म्हूण तुजे ओटांनी उसारशी जाल्यार आनी देवाक मेल्ल्यांतून देव तुका पुनर्जीवन करतलो पूण तुजें तारण जातलें काळजांत तावन सोमेस्ताक काळजांत तावन सोत मनशात जाल्यार तो मनीस प्रमाणीक जातलो आनी ओटांनी उचारल्यार आनी सांगल्यार मनशाचें तारण जातलें बाबा भयणो हें देवाचें उतर परगटून कितलो प्रमाणीक मनीस हांव जाला कितलो प्रमाणीक मनीस हांव जाला आयज बाबा भयणो नियाळ करुया हें प्रमाणीकपण हें उतरूच आसा काय प्रमाणीकपणान हांव जियेतां आयज बाबा भयणो संबंद सांबाळूंक बाबा भयणो भासाभास करूंक हांव म्हज्या घराब्यांत तयार आसा हांव म्हज्या भावा लागीं भयणी लागीं घराब्यांत तयार आसा शेजाऱ्याक तयार आसा ल्हान ल्हान वस्तू बाबा भयणो केले जाल्यार व्हड वस्तू करूंक हांव पावतलो आयच्या दिसाक जेजू शुभ वर्तमानांत तांकां मनशांक धरता तसले कारवी हांव तुमकां करतलो ते मासली धरताले पूण जेजू म्हणटा मनशांक धरता तसली बाबा भयणो हांवें कितले जाणांक धरल्यात हांवें घोडेक धरल्यात जो कोण वायट करता ताका हांवें घोडेक धरला निशेध मारूंक ताका हांव घोडेक उबो रावला बाबा भयणो परगटूंक म्हाका लज दिसता देवाचें उतर परगटूंक देवाक गवाय दिवंक लज दिसता पूण निशेध मारूंक बाबा भयणो म्हाका लज दिसना निशेध मारूंक हांव सारको फुडें तागडेन जरी तर म्हाका घातलो जाल्यार खंयसर म्हाका वेट मेळटली बऱ्या करण्याची वेट देवाचें राज परगटतली ओ परगटना ती तर आयच्या दिसाक बाबा भयणो नियाळ करुया आमकां सगल्यांक एक देख घेवंक बागेवन सान फ्रांसीस शावेराची देख घेवंक आयच्या दिसाक उलो पूण देख घेवंक आसा काय हांव तयार काळीज मन म्हजें उक्तें आसा काय बागेवन सान फ्रांसीस शावेराची देख घेवंक आसा काय बाबा भयणो फळां बरीत डायलॉग करूंक हांव तयार आसा कांयचें काय उलोवंक बाबा भयणो हांव उलयतां चिंतिना साबार फावट उलयतना
पूण बाबण्णू हो बरो संबोवन सांबाळूंक फळां बरीत करूंक डायलॉग आसा काय हांव तयार? घडटा काय म्हजें सवें? ह्या भाग्यवंतान केलें. ताची देख घेवंक आयच्या दिसाक उलो, पूण देख घेवंक तयार आसा? म्हजें काळीज मन उक्तें आसा? जेजून बाबण्णू पयलें पावल मारलें. हांव पयलें पावल मारूंक तयार आसा? कोणा लागीं? जंयसर वायट आसा थंयसर बरेपणाचीं पावलां मारूंक घडटा काय? जंयसर बाबण्णू सगलें निसणटण जाल्लें आसा थंयसर म्हजो हात दिवंक वयर काडूंक तयार आसा काय हांव? जेजून बाबण्णू असल्या सवें सगलें बरेपण केलें. सोमी म्हणटा म्हज्या फाटल्यान येयात आनी मनशांक धरता तसले खारवी तुमकां हांव करतलो. बाबा भयणो, जरी तर हांव मिशनार जल्मान तावन बावतिजमा वरवीं कसले मिसांव हांवें म्हज्या जिवितांत केलां. दर एकल्याक आमकां हें मिसांव आसा, पूण कसलें म्हजें मिसांव जालां आयज मेरेन? कितें हांवें केलां म्हज्या जिवितांत? देवाक मानता तसलो प्रमाणीक मनीस हांव जाला? प्रमाणीकपणाचे संबंद हांवें सांबाळल्यात? आयज बाब भयणो नियाळ करुया. अदीक देव खुशाल जातलो. आयच्या दिसाक ही संदी आमकां मेळटा. ही देख घेवन देख घेतल्यारूच बाबण्णू पुरोना. देखी वरवीं बाबण्णू फुडलें पावल म्हणटा तें बाबण्णू फळां बरीत संबंद सांबाळूंक, संवाद करूंक, भासाभास करूंक आनी बरें बाबण्णू उत्पन्न करूंक. भासाभासा वरवीं जायतें बरेंपण येवंक येता. जायते फावट गैर संबंद आसात. भासाभास करूंक हांव तयार आसा काय? एम आय रेडी? आयज बाबून नियाळ करूया. हांव म्हज्या व्हडपणान बोल्ला, गर्वान बोल्ला? आयज बाबा भयणो नियाळ करूंक गरज. देव आमकां उक्तेपणी उलो कोत्ता. देवाचें उतर बाबणो जेजून आयज तांकां आपयलें. रोखडेच गेले जेजू फाटल्यान. चारूय भाव गेले. म्हज्यान तुजें कितें काय? दर दिसाक देवाचें उतर आयकता हांव, दर दिसाचें देवाचें उतर वाचता हांव. जिवितांत पाळटा काय? देवाचें उतर आयकता ताचे प्रमाणें चलता तो जावन आसा शाणो मनीस. पण देवाचें उतर आयकता ताचे प्रमाणें चलना पिसाट मनीस. तर कसलो मनीस काय हांव आयच्या दिसाक ह्या संवसारांत जियेतना? शाणो मनीस, प्रमाणीक मनीस, पिसाट मनीस, कसलो मनीस? तर कसली कॅटेगरीन हांव आयच्या दिसाक पडटा? म्हज्यान म्हाकाच बाबण्णू एक तागडेन घालून, जरी तर तागडी आसा प्रमाणीकपणाची, बऱ्या मनशाची, वायट मनशाची, देवाचेर पातयेवन चलतल्याची, देवाचेर पातयेवन आताची, कसले तागडेन हांव आयज फीट जाता? खंयसर हांव बाबण्णू म्हजें जिवीत चलता? आनी हें सगलें बाबण्णू केल्या उपरांत एकाच उतरा वरवीं बरेपण येवंक येता तें म्हणल्यार हो डायलॉग, संवाद. तर आयच्या दिसाक बाबण्णू म्हज्या घराब्यांत, म्हज्या कुटुंबांत, म्हज्या शेजाऱ्याक, म्हज्या गांवांत, वाड्यांत, समाजांत बाबण्णू बरो डायलॉग, बरो संवाद करतलो मनीस आनी ह्या भासा वरवीं अदीक बरें संबंद सांबाळटलो मनीस. गैर जंयसर जाला, गैर संबंद जंयसर आसा तो पयस करतलो मनीस जावूं, प्रमाणीकपणान जियेतलो मनीस जावूं. ह्या मिसा बुल्दनांत भाग्यवन सांत फ्रांसिसाक फुडें घालून देवाचो आदार आनी कृपा आमकां सगल्यांक मागुया.